एक्सिडेंट झाला एक गाडीला आला नंतर कॉर्नर टायर्ड आतो हां तेन रे हांगा अंसा पाटान रे गणेशवाडी रे कोण फाटल्यान वयर सोड अरे फाटल्याशे येयले पळय तूं जिम बी आहा तो महेश सावकाराचो तूं आतां कितें कर हांगासून भायर सरले न्हू मोबायला कडसून मिटर घेतले न्हू मिटर डायरेक्ट मिटर घे मिटर घेतले का ती शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल हांव अंसाबाड गणेशवाडी अंसाबाड आहा वॉर्ड नंबर 13 म्हापसा हांगा एक एक्सिडंट जाल्लो आहा एक्चुअली एक्सिडंट हो मायनर एक्सिडंट आहा म्हणल्यार ही जी गाडी आहा ही दिसता कार ही एक फॉरेनर चलयतालो बोलेनो आनी गाडयेचो नंबर घे गाडयेचो नंबर आहा गाडी कशी आडवी आहा ती तो खंयसून येयला तो कळना कसो येयलो तो उदय हे तुमच्या फुडल्यान जाला न्हू हय ते कसो कितें एक्सिडंट जालो तो सांग एक्सिडंट म्हणजे कितें आहा हे लोकेशनाचेर वयतात हांगासून लोक खूब जाण पळयला हांगासर हांवें फाटल्यासून येता आमच्या शेजाऱ्याचे सुरेश केरकार म्हणून आसा तेजी एक 800 आहा थंयसर रातच्या म्हाका दिसता 2-2:30 सुमार त्याच्या गाडयेक कोण तरी मारलो आनी गेलो फॉरेनरूच गेलो हां आनी आतां ही ह्या टायमार म्हणून लोकांक ही कळ्ळी हे जर रातचें जाल्लें जाल्यार हाका जबाबदार कोण आनी हांगा पयलीं पार्किंगाचो इश्यू भरपूर आसा ह्यो आतां फॉरेनर आसा हांगासर अशें आयकूंक येयलां की म्हाका हेणी आनी कोणाकूय लायल्या खंय पयलीं गाडी हेच्या पयलीं अशें म्हाका न्यूज दिलें हे पळय गाडयेची परिस्थिती पळय हे म्हाका दिसता पयलीं लायल्या गाडी हांव म्हापसा पुलीस स्टेशना कडेन PI कडेन विनंती करता हेका मातशें बरी मुद्दो शिकून हेका बरी फायन दिवपाची कित्याक हे हांगा येवन भयंकर बसी करतात मायग्रेन करतात ते करतात हे बसी करतात हां आतां कोण जर हांगासर बाबडे भुरगे येयल्ले ल्हान आनी ताका जर गाडी लागली हांगा चिरडलेले हेका जबाबदार कोण आसलो हांव इतलेंच मागता म्हापसा पुलीस स्टेशना कडेन कोणी येवं तो पुलीस आतां पुलिशेक फोन मारलेलो आसा हांवें तेणी पुलिसान बेगीन येवचें आनी हेचेर एक्शन घेवची ही जी कार आहा तेजो नंबर GA03Z4339 ती आतां एक्चुअली पळय ती हेका आतां दुर्गाक तेकोन उरल्या ती नाल्यार तो सकयल पावपा तो सकयल स्लो आहा पळय खंय पावपाची ती पळय गाडी ती तो चड करून गुगल मॅपारसून हेवटेन येयला आनी हांगा फुडें गाडयेक रोड ना न्ही चलोन वता तुज्या वयर म्हणजे कार वतना स्कुटर वतना रोड हांगासर सोंपता हो ह्या गाडयेक तेणी मातशी लायल्या ही जी आतां व्हायट कार आहा ताका मातशी तेणी लायल्या आनी हें जें दिसता हो बंपर बी हो आनी खंयसर तर ल्हान येयला पळय बंपर बी हांगा खंय कोणाक लागोंक ना कित्याक ह्या गाडयेक फुडें मातसो मार आहा आनी एक पांय तेजो सारको ना तो केलके घेवन चलता तो ह्या गाडयेक चड मार लागोंक ना हांगा मातशें लागल्या तेजी गाडी ही गाडी दोनाय सायडीनी झल्लेली आहा हांगासरूय तेणी खंय तर पयलीं ल्हान येयला तो बारीकशे डॅमेज झाले काय ना गाडीचे बेश्टे आनी वचून कोणाक तर फुडें आनी गाडीक मारून त्रास करशीत म्हणून हांव पुलिसाक फोन करून आपयले म्हज्या गाडीक बारीक डॅमेज जाले तो आनी फाटल्यान हे केला असो काय ना पुलिसाक आपयले पळया पुलीस येतलो आता पुलिसान एक्शन घेवपाचें आनी तेजो पांय एक सारको ना तो केलके घेवन चलता फोन आसा मरे I want to wind my windows up. Don't go anywhere. How am I going to get out? Look at it. How am I going to get out? Look there. Look there. Look over there. Just off कर भी. पडला आता बाहेर येताना तो दोरीक नासलो तो सकयल पावपा तो दोरीक नासलो न्हू तेणी सांगला आपणाक काय ना दोरीक नासलो सकयल पावपा तो
तो सामको वचपा सकल दुर्गा पळय करता आता आमी पुलिशेक फोन लायल्लो त्या प्रमाणे हांगासर पुलीस पावल्ले आसा तो पियाला का ना ते आता ताका म्हाका दिसता ते मेडिकलाक व्हरतले काय दिसता पुलीस स्टेशन म्हापसा पुलीस स्टेशन आता इन्क्वायरी करतले कित्याक आता ते पुलीस हांगासर येवन ताका ते फॉरेनराक गाडयेन घातला आनी ते घेवन आता ताका वयतात म्हाका दिसता एकटे मेडिकलाकू व्हरतले अशें म्हाका दिसता पियाला कसो दिसता तो पण डावण मारता जेन्ना मेडिकलान वयतले पळय तेन्ना कळटलें नशीब पयलीं कोणाक काय जावंक ना म्हणून हांगासर भुरगे जर आसले जाल्यार कितल्यांक पडटले आसले दुर्गा खातीर उरली ती नाल्यार सारको तो देवतेर वचपाचो डायरेक्ट पुलीस येयल्ली आसा हांगासर पुलिसाक हांव थँक्यू म्हणटा बेगीन पावले देव बरें करूं तेंचे म्हणटा हांव थँक्यू सद्या कितें जाला हे आतां आमचे भायले येतात लोक आतां फॉरेनर येता पळय म्हाका दिसता गुगल मॅपा वरसून येयलो आसतलो तो चुकोन हेवटेन पावलो आसतलो एक टायम आनी हे गुगलाचेर अशें म्हाका दिसता कोण थोडे रॉंग सायडीनूय घेतात खंयच्या खंय धांवतात आतां हो झोमेटोवालो पळय कितें करता पळय हांगासर फुड्यांतल्या फुड्यान पळयात कितें करता तो ते बाबडे आनी कितें चलयतात तेंकाच खबर आहा तांकां लायसन आसा काय ना तें म्हाका कांय खबर ना पण तेंचेरूच म्हाका म्हणटा हांव म्हापसा पुलीस स्टेशना कडेन ट्रॅफिका कडेन मागता PI कडेन हेंचेर लक्ष पयलीं घालपाचो कित्याक लोकांक वयता ते खंयच्या खंय गाडयो काडटात म्हणून मातशे एक्सिडंट जातात जाल्यार तसो दाखयता हे आमी आतां आसा खंय अंसापाटान वॉर्ड नंबर 13 गणेशवाडी अंसापाट थँक्यू